दुसरे दिसा जिवान जेजूक अपना शेत हातूंत देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो, हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां। म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो, देखून तो म्हजेवून ओड। हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण ताची ओळख इज्रायलाक दिवच्याक हांवूच कान स्नान दीत आयलां। आनी जिवान अशी गवाय दिली, पारव्याचे रुपान स्वर्गार थावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो। हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला, ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलो आनी थारलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो। हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां। बाबण्यानो, आयज पवित्र सभा जिजूच्या पवित्र नांवाची परब समारंभता। जिजूचें नांव पवित्र, जिजूच्या नांवांक देंवचार पळून वेतात, जिजूच्या नांवांक सोयले रचनेन दिमी मोडची, जिजूच्या नांवान पिडेवन बरें जातात। बाबण्यानो, जिजूचें नांव आमच्या वणटाचेर उच्चारुया। जिजूचें पवित्र नांव आमकां बरें करतलें, जिजूचें पवित्र नांव आमकां पवित्र करतलें, जिजूचें पवित्र नांव आमकां भलायकी दितलें। म्हणटच सगळ्या वेळार जिजूचें नांव आमच्या तोंडार उच्चारुया।